गाडयो ज्यो आसा पळय ज्यो तुमच्या ग्राउंडार दवरलेल्यो आसा त्यो ऑलरेडी तुमच्यो गाडयो आसा सो त्यो खंय तरी भितर तेंचेर वयर माती पडलेली आसा आनी पुरवल्ल्यो आसा सो तेंचो प्रोसेस बी कितें आसा कितें आसा वेस्ट मॅनेजमेंटाक आमी कळयलां 2022 आमची कंडेमनेशन आमी एप्लाय केल्ले सो 4 गाडयांचे पयरूच येयला लास्ट वीक अप्रुवल येयला आमकां प्रोसेस स्टार्ट जातलो म्हणून टेंडरींग सो 4 गाडयो त्यो जातल्यो कंडेमनेशनाक ते टेंडरींग करतले सो वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आनी 4 गाडयो आतां घातल्यात म्युनिसिपालिटीज करचे रेजोल्युशनाक कंडेमनेशन करपाक सो मातसो प्रोसिजर मातसो तेंचो लेंथी आसा सो कंडेम करपाचो सो त्यो जातल्यो डिस्पोज जातल्यो टोटल गाडी कितली आहा टोटल 8 आतां आमच्यो काडटले कंडेमनेशन काडल्या ऑलरेडी सो तो आतां प्रोसेस चालू आसा आतां टेंडरींग जातलें GWMC कडल्यान अप्रुवल येयला आमकां तुमी ज्यो 4 गाडी म्हणटा पळय तेंचे येयला 3 एस आनी 1 407 येयला सद्या सो थंय प्रायवेटूय गाडयो आसा सर ज्यो म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी एक ऑर्डर येयल्ली त्या ऑर्डरी प्रमाणे म्हाका दिसता त्यो गाडयो व्हरोन उडयल्यो ना फाटल्या दिसान कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतलें ज्यो गाडयो लोकांक आडखळ करतात मार्केटान लोक सोडून गेल्यात म्हणल्यार पार्किंग मेळना आनी पार्किंग ब्लॉक केलें त्यो गाडयो विथ ट्रॅफीक हेल्प घेवन आमी सायडीन केल्ल्यो सायडीन हाडून दवरलेल्यो लोकांक आडखळ जावपाक न्हू तेजो प्रोसिजर वेगळो आसा कित्याक फाटल्या दिसांनी कलेक्टर ऑफिसांतल्यान येवपाक जाय ऑर्डर ज्यो प्रायवेट गाडी आसा तेंचो फुडलो म्युनिसिपालिटीन आपलो रोल कितें केलो की आडखळी ज्यो जाताल्यो लोकांची कंप्लेन्स जाताल्यो त्यो ट्रॅफिकाक सांगल्यो आनी ती मातशी सायडीन काडा म्हणली तेंकां. नमस्कार येवकार आमी आसा सद्या म्युनिसिपालिटीच्या ग्राउंडा कडेन आनी आमच्या कॅमेरामॅना कडेन मागता हांव की तेणें ह्यो गाडयो ज्यो पार्किंग केल्या त्यो दाखोवच्यो. तुमी म्हणटाले ह्यो गाडयो पार्किंग केल्या पूण ह्यो गाडयो पार्किंग बिर्किंग कांय करूं ना. फाटल्या दिसांनी म्युनिसिपालिटीन एक कावन्सील मिटिंगेक एक ठराव मान्य जालो तो म्हटल्यारूच ज्यो गाडयो ट्राफिका खातीर त्रास करता ज्यो हेवटेन तेवटेन दवरलेल्यो आसात त्यो गाडयो हाडच्यो आनी हांगासर खंय तरी दवरच्यो. तितून म्युनिसिपालिटीच्योय गाडयो आसा ह्यो गाडयो हांगासर हाडून दवरलेल्यो आसात आनी त्या गाडयांचेर अक्षरशा हो जेन्ना ग्राउंड करताले तेन्ना ह्या ग्राउंडा वयली माती जी आसा ह्या गाडया वयल्यानसून उडयल्यात आनी गाडयो म्हणटात तुमी पार्किंग केल्या ह्यो पार्किंग ना ह्यो खंयच्या तरी व्हाळान पडलेल्या सारक्यो गाडयो दिसता. म्युनिसिपालिटीन हेजेर इमिजिएटली एक्शन घेवची जेणे करून ह्यो गाडयो हांगासरल्यो काडच्यो एक तर त्यो गाडयो ऑक्शन करच्यो. जेन्ना आमी म्युनिसिपालिटीच्या सीओ कडेन जेन्ना आयज आमी उलयले तेन्ना सीओन सांगलेलें आसा ऑलरेडी हेंचो प्रोसेस जो आसा हो चालू आसा आनी ह्यो ज्यो गाडयो आसा ह्यो रोखड्योच म्युनिसिपालिटीच्यो 4 गाडयो आसा त्यो हांगासरल्यान रोखडेच ऑक्शन करून हांगासरल्यान गाडयो काडटले. पुणून ह्यो गाडयो ज्यो आसा ह्यो बेगींतल्या बेगीन काडच्यो अशी लोकांची मागणी आसात. फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.